सोसणीकाई कष्टांत सांबाळ सोसणीकाई तेदाळा देव दिता सौकसाय. कष्टांत तुझ्या सांबाळ सोसणीकाई तेदाळा देव दिता सौकसाय. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, वयर आमचे दिशीन गेल्ले बरीन दर्यो पयस जाता, इशीन दर्यो लागीं जाता. तुमकां होसपेटे बಳ್ಳारी तिशीन गेल्ल्या वेळार सुकी दाड तांच्या भुरग्यांक दर्यो दाखयता म्हूण इशीन हाडल्यार सर्गाक हाडले बटलो संतोष जाता. एक फावटी एका मास्टरान 50 जाणां भुरग्यांक प्रवासाक म्हूण कोडयाळ आपोवन हाडलें, तें तण्णीर बावी. भुरग्यांक लेक केलें मांडे 50 जण. सो तण्णीर बावींत केळयेत इल्लेशें, दर्यो खंय तितलो डेंजरस न्हय. ती चिंतले मास्टरांनी, भुरग्यांक सांगलें वसा तुमी खेळा, पूण मुखार वचनाकात, दर्यांत खेळा. जिणयेंत दर्ये पळयनातले भुरगे एक तुपटी उडोवन सुरकेले नास उदकांत. आनी तातूंत 4 भुरगे तिक्के तिशीन गेले, पत्राच्या कुशीच्या तिशीन. थंय वचोन रावले उदकाक केदाळा देवया म्हणून. एकलो म्हणालो लारा रावोन दित मागीर देवया. एकले शर्ट चड्डी पुरो हातांत काणून घेवन दर्याक पळोवन पत्राच्या तिसल्यान बसले. भुरगे खेळ्ळे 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 जाले. टायम जाताना मास्टरान विजील पुंकलें, भुरगे पुरा पाटी आयले. बसाक चडटाना तकलेले घालतात 4 भुरगे नात. मास्टराक अर्द्यांत एकत पडी सुरी घाल्ले बरे जाल्यार दर्या कडनं 4 भुरग्यांक आतां दान दिलें गे म्हूण सांगून मास्टरान टिचरां पुरात धांवन आयलीं पाटी. पाटी येताना हे पत्रार बसून दर्या पळयते आसात. हांगा कालें करतात रे, नांवक सांगलें न्ही तुमकां. ना आमी वेट करते आसा लारांक केदाळा बंद जातात गे म्हूण सांगून, बंद जाल्या उपरांत देवया म्हूण हाणें सांगलें. त्या देखून आमी बसले. हांव मास्टर ताका मास्टर म्हणालो आनी 25 वर्सां तुमी दर्या देगेन लारां बंद जावन दित म्हूण बसल्यार तुमी उदकाक देंवचे बरी ना. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जिणयेंत कश्ट नाकात म्हणून मनशापण घेवन ह्या संवसाराक येवंक साध्य ना. मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत कश्ट मनशाक आसातच. आनी जाणटे म्हणटात कश्ट मनशाक येनासतना रुखाक येतात वे. ते सगळे आमी तोंडांतान भयंकर उलयता. कश्ट येता आसतना रुखाक येतात गे मनशाकच येतात. पूण आमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार खुशीच्या घरा कित्याक येवंक नात म्हणलेंत. कित्याक आमची मनशाची मेंटॅलिटी इतलीच. आमच्या घरा करंट ना जाल्यार आमकां तितलें बेजार जायना. आमच्या घरा नासतना खुशीच्या घरा लायट पेट्टा जाल्यार आणकी पडकाणी चड जाता. तांगेर ना जाल्यार वण्णी आमकां. तांगेर ना न्ही करंट, संतोष आमकां संतोष. पूण आमगेर नासतना तांगेर आल्यार तांगेर आमगेर कित्याक ना. हरी एकी दुसऱ्यांची जिणी पळोवन जियेवचें आज चड जालां. तशेंच मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कश्ट आज कोणाकी नाकात. कश्ट कोणाकी नाकात. सकडांनी पूण शेताक येवन कॅन्डलां पेटोवची, काणीक घालची काल्याक. फस्ट संवसारा पासत मागोवंक येता गे ना. म्हाका राख सोम्या. म्हाका राखल्या उपरांत म्हज्या वया गोवाक राख. तो नासतना कांय करूंक जायना. गोवाक राख. गोवाक राखल्या उपरांत या तांकां मागीर आमी काल्याक दोगां. भुरग्यांक राख. मागीर इल्लें बेसांव आल्यार सैऱ्यां दैऱ्यांक राख. आनी कुळशीच्या घरच्यांक कालें जाल्यार तांचेर फातर होवन जाल्यार घाल. म्हाका आमकां पडोवन वसोना.
अशे हर एकली सुखाची जिणी जियोंक अत्रेकता आणि आमची जिणी मनशांनी वरोवन पळोवची तुमकां कितलें सूख आसा कश्टा वयर मनीस जिणी मेजूंक वचना त्या देखून आज जिणी आनी जिणी रीत विंगड विंगड जाल्या जिणी आनी जिणी रीत विंगड जाल्या जिणी रिती वरवीं देवाचें बेसांव मेत्तेली आज चड जाल्यांत पण मगाचे न्हू एक उडास आमी दवरचेस एक उडास आमी दवरया जिणी आनी जिणी रीत मगाचे न्हू विंगड विंगड आसा जिणी इंगड जिणयेची रीत इंगड जावन आसा जिणी इंगड जिणयेची रीत विंगड जावन आसा त्या देखून तूं ರೈತ ಬಂದು ಕತಾಯಿಗಿ ನೀ ಕುಂಡೋ ತಂದು ಕತಾಯಿಗಿ ಯಾ 60 रुपयाचो 70 रुपयाचो तांदूळ हाण्ण जेवतायगी याचें खंय पोटाकत याचें पोटाकस याचें पोटाकत आनी तूं स्लीपर बसार येतायगी डब्बो बसार येतायगी याचें एकडेच कोडयाळतान बेंगलोर बायसरल्यार स्लीपर बसार गेल्यार देवचें बेंगलोरूच तांबड्या बसार गेल्यार देवचें बेंगलोरूच आनी तुवें ब्रँड कंपनीचें वस्तूर घाल्यार आनी सांते कोसून सांत्यांतल्यान बनियानान घाल्यार आंग एकच आंग चेंज जायना तुवें ब्रँड वस्तूर घाला म्हूण नाक हांगा हांगा वचना तें थंयच आसता थंयच आसता आनी आनी तूं फोर्ड आणि वॉक्सवॅगन BMW मारुती 800 वचू रस्तो एकच रस्तो चेंज जायना तूं BMW येताय म्हणून रस्तो कांय चेंज जाताय ना इकॉनॉमिक क्लासींत वचू बिझनेस क्लासींत वचू विमान देवचें त्यात निलदाणार देवचें चेंज जायना देवचें चेंज जायना रोलेक्स गोल्ड वॉच बांद आनी सांतेचें 30 रुपयाचें वॉच बांद टायम तोच कितलो VIP आमी जाल्यार कितले VIP आमी जाल्यार एक दीस RIP जायजेस कितले VIP आमी जाल्यार एक दीस RIP जायजेस म्हणटा आसतना जिणी आनी जिणयेची रीत एकच न्हय त्या देखून मोगाशनो कष्ट संकश्टाक जिणयेंत एक अर्थ आसा साबार आनी चिंचा आसा हांवें आदल्या जिणयेंत कितेंगी पातकां केल्यांत त्या देखून ह्या जिणयेंत म्हाका एक कश्ट मेळ्ळ्यात आनी एका कश्टा वयर आनी एक कश्ट चड जावन गेल्यार खुशेच्या मार्टिनाचेर डाऊट कालेंगी कर्ण घाला ना जाल्यार 15 वर्सांचें माजर मोरचें म्हळ्यार सत्य सांगताय 16 वर्सांतून पेटो आल्लो मेलो आनी कितलें आवक जायचें त्या पेट्याक म्हळ्यार आमकां कश्ट नाकात मोगाचेनो त्या देखून कश्टांत आमी आमची जिणी व्हरोन पळोवंक प्रयत्न करना आनी आज आमी पाद्रे पियोक मान करता आसतना ताच्या जिणयेंत ताणें कश्ट सोंसणिकायेन सोंसले आनी ताणें आपणाच्या जिणयेक कश्टाक एक स्थानमान दिवन तो जियेलो 50 वर्सां 1-2 वर्सां न्ही 50 वर्सां सोम्याचे गायी आपणाच्या कुडीचेर ताणें ओवन काणी गेले कित्याक म्हळ्यार ताची दूख इतली तितली न्ही रिसेंटली तुमकां कळीत आसूंक पुरो टीव्हीर एका भुरग्याचे फोटो आयिल्ली 5 गायी ताका अचानक आयिले हांगाच उत्तर कन्नडा लागींच ते एक पुणशेत आसा त्या पुणशेतांत सांत फ्रांसीस सावेराचें पुणशेत कारवार DSCक लागीं पडटा थंय त्या भुरग्याक हांव भेट दिता आसतना विचारलें कशें जाता पुता ते गाय आयिल्ल्या वेळार कशें जाता फादर सोसूंक जायना सगळें आंग दुखता म्हणटा तो ल्हान भुरगो एक 4th की 5th स्टँडर्ड आसूंक पुरो
ताच्या हातांत आनी हांगा पुरा गायी येत आसात. अरे एका करजमाच्या वेळार ते गाय परत्यान परत्यान येते आसात. म्हणटा आसतना खाली आतां 1 वर्स 2 वर्सां जाले तो भुरगो म्हणटा सोसूंक जायना, इतली दूख येता, इतले ताप येता, त्या वेळार सोसूंक जायना. तर मोगाच्यान आमी चिंतया 50 वर्सां आपल्या कुडीचेर ते गायी वोवयचे जाल्यार पाद्रे पियोन कितली सोंसणिकायेन ते सोंसले म्हणून आमी चिंतूंक जाय. त्या देखून मोगाच्यानो कश्टांक एक अर्थ आसा, कश्टांक एक अर्थ आसा. कित्याक कश्ट आमकां देवातावन पयस करिनात. कश्ट आमकां देवातावन खंय पयस व्हरिनात. बगार एक ल्हान कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी अचानक देवाक सोदून काण घेवन आमी येतावने आसतना देवातावन पयस वचना. आनी सबारपटी आमी देवाच्या बेसमाविशीं आयकतां पवित्र वांजेलांत. मागा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें, हरियेकी हरियेकी. पूण आज आमी आमच्या जिणेंत कश्ट सोंसल्या उपरांत ताका एक जाप दिवचें जाल्यार फादर हें पुरो आसा म्हाका गोता, म्हज्या जिणेंत येवचे कश्ट कित्याक देव काण घालिना. तर हे कश्ट कित्याक सोमी आमकां दिता म्हणलें अर्थ कर काण घेवच्या पयलें 3 ल्हान एग्जाम्पल्स तुमकां दिता. ताच्या मागीर तुमच्या जिणेंत कश्ट जाय गी नाका गे म्हण तुमींत निर्धार करा. तुमींत निर्धार करा. ल्हान भुरगीं आसात घरांत, ल्हान भुरगीं म्हळ्यार तुमकां बारी मोग वयगी तांचे कडेन उलोवचें करचें. तांतूय एक 10 वर्सां उपरांत एक चेरको भुरगो, चेडून सोडया, चेरको भुरगो आयला म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार आमकां सगळ्यांक चेरक्या भुरग्यांची संतत जायचे. चेडवांचेर तितलो मोग ना. कवोवचें ताकात कारे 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 म्हण. कित्याक म्हळ्यार 18 वर्सां उपरांत तुमच्या हरद्या घोडाक पांय दिवन तुमच्या घरांत धांवन भायर गरजे जाल्यार ताणेंत घालीचे. आतां सामा कवया वय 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 सामा कवया ती चेडून जाल्यार 18 वर्सां हांगा आसता आनी एकल्याच्या घरा उजो दिवो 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 पेटोवंक ते येता तशें. पण मग अशें न्हू, इतलें मोग करचें. तांतूय एक व्हडली माय आसा जाल्यार त्या भुरग्याक मारूंक सोडटा गे ती ना ना. पूण तुमच्या घरांत एक दस्तूर आसा, भुरग्यांक कोडू वकात दिवन कापो काडचे वयगी. कितलो मोग करची व्हडली माय जाल्यार 4 मिरयां सड घालन जरोवन सामा घालन कितलें भुरगें तांबडें तांबडें जाल्यार सोडटा गी व्हडली माय ना. कोलें जाल्यार सोडना, ताळ्याक हात घाल पुरा काडटा. तो भुरगें व्हडली मायक पळोवन हिका खालें पिशें सुरू जाला म्हण चिंता. पूण भुरग्याक गोत्तू ना ते कश्ट कित्याक व्हडली माय त्या भुरग्याक दिता गी म्हणून. कित्याक भुरग्याक दिता? कित्याक भलायकी बरी जावंक, भलायकी बरी जावंक. आनी इंत ल्हान भुरगीं आतांच्या काळार ना. हें पयलें तितकेशें मलगड्या मनशाचें घरां आहल्यार पळय सकला आहलें रांदून वयगी. आतां पुरा वयर जाला. त्या देखून आतांच्या पिळगेक पेंगटा दूख पूर आतां पक्का खंय म्हणी सुकोवन बग्गली मागीर ससनाकी बग्गले वरींत मागीर नीट रावंक जायना तांकां. पडली गो खण पडली गो. पयलेंच्या मनशांक पळय कितलें बग्गतलीं देंवतलीं कांय जायनाटली. आतांच्या कांय ना, टाईन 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 नीट डब्बे बांदले वरींत बोरा वयर टका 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 म्हण रोबोट गेल्ले पर्यंत येतात. सो पयलें सकल राण्णी आसतना ही भुरगीं 4 पांयान येता आसतना तो पेडसो उजो पळोवन सबारपटी हात घालून घेताली वयगी. तुमी चाकर पागळोत घालन इशीन पळयतना येणे येवन आपडचें म्हणटना सकड मायांचो उडास काडन भुरग्याक पांयाक धरून एक फावटी राख माये म्हण काडून इशीन घालतल्यात. भुरगें वगत रावतालें गी, रडतालें म्हाका दी तें उजो दी. कित्याक तुमकां कळीत आसा तो उजो आपडल्यार कितें जाता म्हणलें तुमकां कळीत आसा. तशेंच मग अशें न्हू, पाजली कोयती तण काडूंक पाजली कोयती तुमी दवरल्या, तुमचो भुरगो 1 वर्साचो कोयती काण घेवन रावला. पाजल्या बरी पाजल्या,
तुम्ही आता मोबाईल कॅमेरा काढण्याची एक फोटो काढूया, आमिर खाना बरे दिसतात, शाहरुख खाना बरे दिसता म्हणून फोटो काढून घेतात की नाही कोयती काढतात? हाच्या हातात ही कोयती कोणे दिली साहेबीनी म्हणून सांगून तो साबितायन कोयती दिताय ना. तुम्ही लागी येतात पुत्तो मुन्नो का कोयती कशी का गेली म्हणना. तुमचे सॉफ्टवेअर XP आताच्या भुरग्याचे विंडो 10 तुमचा हात कंचा कुशीन गेलो गे म्हणून तांची दिसत तैंत असता का गेला कोयती तया दी. तुम्ही दितात गी ना कित्याक कोयती त्या भुरग्याच्या हातांत दिल्ल्या वेळार मगाच्या नो 10 बोटां 20 बोटां करता तो म्हणलें तुमकां कळीत आसा. पूण भुरग्याक कोयती जाय. साबार पडे आमच्या जिणयेन ती कश्ट अशेत देव येवंक सोडता. कित्याक कीर्तनकार कीर्तन 139 वाक्य 16 म्हाका कळीत आसा तुजी योजना तुझे विशयंत केल्ली योजना म्हाका कळीत आसात. हांवें म्हज्या बुकार ती बरोवन दवरल्यांत म्हणटा सुमी जेजो. जेरेमियान बरयलें पुस्तक अध्याय 29 वाक्य 11 तुमचे पसोत म्हजे कडेन कसली योजना आसात ते हांव बरें कर्ण जाणा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे कश्ट कित्याक कशे आमच्या जिणयेंत येतात. हे कश्ट सोंसणिकायेन सोंसचे पयलें हे कश्ट कित्या खातीर आमच्या जिणयेंत येतात. पयलें जिणयेच्या रिती निती वरवीं कश्ट आमच्या जिणयेंत येतात. जिणयेच्या रिती निती वरवीं थोडे कश्ट देवान दिवचे न्ही आमी कर्ण काण घेवचे. एग्जाम्पल बायबलांत आसा 169 पटी आसा पिये नाका. हांवें सांगचें न्ही बायबलांत आसा 169 पटी बरयलां पिये नाका. आनी सडाव कोणाचे म्हणी मरणाक गेल्ल्या वेळार तुमी विचारतात कसो मेलो रे. पियोन मेलो म्हणटात. आनी 4 जण बसून उलोवचें घालें आळे साहेब पियेचे ताका एक लिमीट आसा. आळे म्हजें पळय 90 घालें स्वस्त न्हिदलो ताका एक लिमीट नाय. वय नव्यांत बाईक काण गेल्या वेळार 1 लिटर पेट्रोलाक कितले मायलेज दिता 40 60 70 नवे बाईक 70 किलोमीटर दिता. तेंत बाईक 1 वर्स पोरणे जाल्या उपरांत 60 आनी 1 वर्स पोरणे जाल्या उपरांत 40 पेट्रोल तितलोच. तुमकां मायलेज जायचे जाल्यार 70 किलोमीटर मायलेज जाय जाल्यार पेट्रोल कितलो घालीचे 2 लिटर घालीचे. फास्टाक 90 गाडी चालू जाता. 1 महिना 2 महिने 1 वर्स 90 येता. सवकासाय 90 येता. मागीर गेल्ले पर्यंत पळया 90 पावना मायलेज मेळना 180 ते 2 वर्सां 180 गाडी बरी चालू जाता. मागीर ते मुय साबल्ले बरी जायना. आता लास्टाक मांद्रेर न्हिदता पाद्रा कुमगार हाडटा आसतना देवान म्हजो हात सोडलो रे पाद. आता पाद्राबान खाले म्हणची देवान हात सोडलो की तुवें देवाचो हात सोडलो. जिणये रिती निती वरवीं आमी कश्टांक संपडता. देव सबार रितीने आमकां ताचेतान भायर येवंक एग्जाम्पल दिल्यार तो मेलो वो मेलो हांव मरना हांव म्हजें लिमीट म्हूण सांगून हांवें मुखार चयल्यार इंजीन एकत बरी आसना. जिणये रिती निती वरवीं आमी कश्टांक संपडता. कीर्तन 107 वाक्य 17 आपल्या पातका वरवीं ते पिडेस्त जाले. मग अशनो आज आमचे रियेक खावचें खाण फास्ट फूड वैगी कितलें फास्ट करून आमी रांदप करता गी तितलें फास्ट आमी वेता.
सिंपल एग्जाम्पल तुमच्या रांदपाक तुमच्या रांदप कितले फास्ट जालेंगी तितले आवक उणें जावन येता तुमचे. पयलें पळय एक रांदप करूंक 4 घंटे काण घेताले, आळेन वाटून हें करन तें करन, कित्याक तातूंत मोग आसतालो. आतां कांय ना, पुरा पिठो घालो पटापटा केले, रुचीक जायजे यग्गी. आतां 40 गुड घालता आमी, कित्याक आमचें खाण जिणे रिती वरवीं आमचें आवक आमी उणें करन खाण गेलां. आतां आळेन वाळचें कांय ना, आसा ना पुरा पिठो MTR HMT KPT कुकुपटी कापिपुडी पुरा पिठो टाका स्पून लेकर घाले यग्गी जाता गो, भारी बरो आगो, चिकन मसाला भारी बरो आगो. तो केदाळा केल्लोगी देवूत जाणा तो तुमच्या बॉडीचेर कितले इफेक्ट हाडटा पळया. जिणे रिती वरवीं आमी कश्ट भोगतां. सूख नासतनाय कश्ट सोसूंक पडटा, सूख नासतना कश्ट सोसूंक पडटा. सबार बडे पळया थोड्या बायल मनशाची गती, तांणी कांय चूक करूं ना, गोवपी येता तांणी जिणे बोर सोसून काण घेवन वरजे. आतां आमी सांगोंक जाता की तुवें खालेंगी पातळ केलें त्या देखून पिवंडोल गोव मेळ्ळा म्हणून ना. ताणें केल्ल्या पातकाक परिपण दिवंक देवान तुका तुजो गोव दिला, कळ्ळें गी. तशेंच बसार येताना खंय ड्रायव्हर चड्ड पिवन बस एक्सिडेंट जालें तुजो पांय मोडलो जाल्यार तुवें केल्ल्या पातकाक न्हय, तें ड्रायव्हरान केल्ल्या पातकाक तुवें परीकपण दी जाय म्हण देवान तुका विंचून काडलां जावंक पुरो. पूण लोक ताणें कालेंगी पातळ केला त्या देखून ताचे पांय मोडल्यात म्हूण सांगूंक एक तांकां कारण मेळटा. सूख नासतनाय आमी कश्टांक संपडोवंक पुरो. तिसरें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, नितीवंत जावन आमी कश्टांक संपडोवंक पुरो. नितीवंत जावन आमी कश्टांक संपडोवंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत आमी वाचता मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, नितीवंत जावन दुसऱ्यांच्या परिवर्तना पासोती आमी कश्ट सोसूंक पुरो. वांजेलांत आमी वाचता पाऊल आनी सिलास जैलांत बंदींत पडटात, कश्ट थंय सोंसतात. तांणी जैलांत गेल्लें बरें न्हय, तांणी कश्ट सोंसले, पूण देवाचें योजन आनी एकच आसलें. तांणी जैलाक वचोन थंय जैल पळोवनच्या त्या अधिकारीक परिवर्तन करूंक तांणी दोगांनी कश्ट सोंसी जै पडलें. तशेंच मोगाचेनो जुवांक गडी पार केलें पातमोस द्वीपाक. ताणें एकसुरी जिणी ताणें थंय बुगी जै पडली, पूण त्या एकसुऱ्या जिणयेंत त्या कश्टा मदें उगडापणाचो बूक ताणें बरोवचे बरी देवान ताका आशिर्वादीत केलो. जोब ताणें नितीवंत जावन आसलो, त्या जोबाच्या पयल्या पुस्तकांत आमी वाचता आसतना आमी पळयता तो नितीवंत जावन आसलो, पूण सगळें ताणें होगडायलें, पूण आखरेक देवान ताका आशिर्वादीत केलें. जुजे ताच्या भावांनी ताका बांयंत घालो आनी इजिप्त घरांक विकलो, पूण तांणी विकनातले जाल्यार तो थंय प्रायम मिनिस्टर जातो ना, ताच्या भावांक थंय आपोवन वरचें भाग मेळचें नासलें. पळयल्यार नितीवंत जावन सबारपटी आमी कश्ट सोंसता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, बायबलांत आमकां नितीवंत जावन कश्ट सोंसचें आमी पळयलां. आनी प्रत्येक जावन मुखार सुन आमी पळयलें जाल्यार मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हे कश्ट नाना रुपार आमकां येतात. ते कश्ट आमच्या जिणयेंत परिवर्तनाचेय जावंक पुरो, या शिरापाचेय जावंक पुरो. थोड्यांक कश्ट शिरापाचे जातात, थोड्याक मन परिवर्तनाचे जातात, आनी थोड्यांक कश्ट रक्षणाचेय जातात. सादारण जावन आमी 3 कुरीस कलवार पर्वतार पळयता, 3 कुरीस. पूण आज 3 कुर्सांक आमी मान करना, मोदगत असच्या कुर्साक मात्र मान करता. दाव्याक आनी उजव्याक असल्या कुर्स, दाव्याक असच्या कुर्सान ती सोर उमकोळ्ळो, उजव्यांत असच्या कुर्सान ती सोर उमकोळ्ळो, पूण तिनी कुरीस एकाच नांवांत आमी आपयनाव. दाव्या पंथार उमकळ्ळ्या कुर्साक शिरापसो कुरीस म्हूण आमी आपयता. शिरापसो कुरीस कित्याक कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते कश्ट ताणें स्विकार करूंक ना, ताचे तावन पळापळ घेवंक ताणें प्रयत्न केले, आनी देव जेजूक पळोवन म्हणालो तूं देव म्हाकाय देवय.
साबार जाणांक ताच्या जिणयेंत कस्ट आयिल्ल्या वेळार दुसऱ्यांचेर बदलाम मांडटात. तूं कित्या पियेताय? बायल सांबाळ्ळी जाल्यार हांव पियेता आसलोय. बायल समाना. तशें जाल्यार ह्या पुणशेताक आयिल्ल्या दादल्या मनशानो पियोन तुमच्या बायलेक समा केला जाल्यार म्हाका सांगा. नेक्स्ट रितीरे गेल्ल्या हांव सांगता, साबार जाणांच्या बायल्यो समानांत. तुवें एक क्वार्टर पियेसाय बाई जय पुणशेताक गेल्ल्या वेळार साबार दादल्या मनशांनी म्हाका सांगलें पियोन ताच्या बायलेक समा केला म्हणून. जाताय ना. आनी एकल्याच्या वयर बदला माणसो ना. आमचे कश्ट आनी एकल्याच्या वरवीं येनात. शिरापसो जाता आनी देवातान पळापळ घेवंकी साध्य जाता. दुसरो खुरीस उजव्या पंथांत उमकळ्ळ्या त्या सोराचो खुरीस मना परिवर्तनाचो खुरीस जालो. सबारपटी आमच्या जिणयांत येवचे कश्ट आमी सोंसणीकायेन सोंसुल्ल्या वेळार आमकां सवकासाय मेळटा, परिवर्तन मेळटा. पाद्रे पियो ताका एक एग्जाम्पल जावन आसा, उदाहरण जावन आसा. ताणें सोंसणीकायेन कितेंच उलयनासतना ते कश्ट सोंसले आनी आसांता सोमान ताका फावो जालो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आनी तिसरो मन परिवर्तनाचो खुरीस म्हळें ताचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार ताणें दुसरे कडेन पळोवना, ताची जिणी व्हरोन पळयली. वय म्हाका ही शिक्षा फावो, म्हज्या जिणयेंत हांवें पातक केलें. पूण कश्टा वेळार कोणाक पळय जय, सोम्याचे मुखामळ पळया, ताका पळया, तुमची जिणी परजळटली म्हणटा किर्तनकार. ताचे मुखामळ पळयल्ली जिणी परजळटली. ताणें सोम्याचें मुखामळ पळयलें. सोम्या तूं सर्गार येता आसतना म्हजी काकुळट कर म्हणालो. आनी गडयेन सोमी म्हणटा आज तूं सर्गार आसाय. मना परिवर्तनाचो खुरीस तो जालो. आनी जेजूम कळ्ळलो खुरीस जालो रक्षणाचो खुरीस. म्हणटा आसतना मोगाशनो सोडवणेचो खुरीस. आमकां येवचे ते कश्ट सोडवण हाडूंक, कृपा हाडूंक, आशिर्वाद जोडूंक आमकां एक वाट. त्या देखून आमकां येवचे ते कश्ट सोंसणीकायेन सोंसूंक सोमी आमकां उलो दिता. सोंसणीकायेन सोंसले कश्टांत सवकासाय आमकां मेळटा. त्या देखून उडास आमी दवरया. आमी कश्ट सोंसता आसतना आमी एकसुरे न्ही. तुम्ही कश्ट सोंसता आसतना तुम्ही कधीच एकसुरे जायनात. मत्तेवाचो वांजेल 8वा अध्याय वळी 22 तावन 25. वाऱ्या वादळांत संपडलेले तेशीच जेजूक उलो मारतात आनी सोमी सांगता कित्याक तुमी भियेतात, कितलो उणो बोवार्थ तुमचो, कित्याक तुमी भियेतात. आमी एकसुरी न्ही, सोमी आमचे संगात आसा. त्या देखूनच सोमी म्हणटा जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो आपलो खुरीस घे म्हणून म्हज्या पाटल्यान येवं दी, म्हज्या पाटल्यान येवं दी. त्या देखून मत्तेवाचो वांजेल 16वा अध्याय वळी 15 जेजू आमकां सुख संतोषाची बसावणी दिता. कित्याक म्हळ्यार जेजू विणे आमी कितेंच करूंक सकना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. त्या देखून जे जेजू आमचो चड मोग करता इल्ले कश्ट आमकां चडत दिता. आनी कश्टा वेळार खंडीत जावन तो आमचो हात सांडिना. त्या देखूनच किर्तनकार म्हणटा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो 119 कीर्तन 67 म्हजेर कश्ट येवच्या आदीं हांव वांगटे वाटेर गेल्लो. कश्ट आयिल्ल्या वेळार म्हजी जिणी हांवें सारकी केली. म्हळ्यार कश्ट आमकां सर्गाचें बागील उक्तें करूंक शकता. इल्ले सोंसूंक कश्ट पूण सोम्याचो आदार आमच्या सांगाता आसल्या वेळार खंडीत जावनी. मोगाचेनो आमचे कश्ट हेरांक सुडका दिवंक एक हातेर जाता. कित्याक म्हळ्यार सबारपडी सबार रितीरेक गेल्ल्या वेळार एकल्याचे कश्ट जेजू गूण करता. कित्याक थोडे पडी कश्ट आमकां दिता. जेजू असर्यें करूंक आमकां कश्ट दिता. तो कुड्डो ते मार्गा देगेर भीक मागोवन आसतना शिसांनी विचारलें वो कुड्डो जाला ताच्या आवय बापायनी केल्ल्या पातका पसोतगी. जेजून म्हळें न्ही, सोम्याची महिमा परगट करूंक. आज तुझ्या जिणयेंत एक पिडा शिडा आसा
ती तुवें केल्ल्या पातका पासत न्हय बगार सोम्याची महिमा ह्या संवसारांत परगट करूंक कित्याक तुका गूण जाल्ल्या वेळार तूं वगत बसनाय सोम्यान म्हाका गूण केले म्हणून 4 जाणांक तुवें साक्ष सांगता आसतना तुज्या भलायकेच्या त्या साक्ष मुखांत्र 4 जण सोम्या लागीं येवंक तुजे कश्ट कारण जातात तर मोगाशेनो आमी सोम्या लागीं मागया सोम्या हे कश्ट वोवंक सकत दी तुजी खुशी वयतर जाल्यार परिहार कर म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी जावं दोळे धांपया हात आमचे जोडया पाद्रे पियो कश्ट सोंसणीकायेन सोसूंक आमकां एक बळादीक हातेर जाला ताचे कश्ट 50 वर्सां ताणें मौनपणी सोंसले आनी 2002 इसवेंत ताका सांत जावन आल्तरेचो मान फावो जालो ते 50 वर्सां ताणें कितलीं दुखां गळयलीं ती आमकां कळीत नात सोंसणीकायेन तो ताचे कश्ट सोंसून मौनपणांत मागणें करूंक गेलो पाद्रे पियो म्हणटा तूं कश्ट सोंसता आसतना देवा मुखार ये तुका उलोवंक सांगता जाल्यार तुजे कश्ट देवा मुखार सांगूंक प्रयत्न कर असाध्य जाल्यार तुका उलोवंक असाध्य जाल्यार उलयनाका ताचे मुखार बोस ताचे मुखार तूं बोस तुका पळोवचो जेजू तुका केदींच हात सोडिना तुज्या कश्टा वेळार जेजू लागीं तूं ये तो तुका बुजवण दितलो सर पाद्रे पियोची ही उतरां आज आमकां धैर्य दिवन दीत सोम्याच्या पांयां तळा आमी आयल्या जाल्यार उलोवंक शकता जाल्यार आमचे कश्ट सोम्या लागीं सांगया पूण त्या कश्टाच्या वजनांत आमी पडल्या जाल्यार म्हाका उतरां येनात जाल्यार सोम्या मुखार आमी बसया आमचे मौनपणच आमकां एक वकात जातलें सर पदवीधर सत्साच्या देवा ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवच्या ह्या भुरग्यां पासत विशेष रितीन मागता तुजें उतरां ह्या भुरग्यांक आज दिल्यांत आसतना तुजे बुजवणेची उतरां घेतलीं हीं भुरगीं तुजे दैवीक उजवाडान बरोवन दीत तांचे जिणयेचे ते कश्ट सोंसून काण घेवंक जाय आसली कृपा तांकां सदांच्या जिणयेन तूं तांकां लाभय केदींच निराशपणाक पडोवंक तांकां सोडिनाका तुज्या आदारान तांकां निरंतरी सांबाळ